येतले मस्त वजो फूल पळोवचें ना पळय हो खूब खर्च येतलो हेचो वयर जो आसा वयर हेचो स्लॅब मारता हांगा येतलो असो येतलो अप्रुवल करता अशें कितें लँडस्केपींग कितेंय करून एक फूल एरिया अशी देवूळ आनी टोटल गार्डन एक एरिया अशी मदीं मदीं ओपनिंग दवरया देवूळ आनी हें ताका तुमी कंपाउंड वॉल अशें करनाका. बरें ओके समथींग ओके लो लेवल हेज बी तशें देवया. हय बायणाचें गार्डन आमी पळयतात की गेले 30-35 वर्सां असोच खंडर जावन पडिल्लो आनी हांगा नाका आशिल्ल्यो गोश्टी चड जाताल्यो. म्हणजे तुमी हें कमी फक्त हांगा जेन्ना विनायक कला संघाचो गणपती आसतालो तेन्नाच खंय तरी हांगा मुवमेंट जातालो नाजाल्यार हांगा मुवमेंटूच जायनाशिल्लें आनी लोक हांगा येवप कोण बियरी पिवप कोण आनी बियर पिवप पूण आनी खूब ज्यो वायट गोश्टी जाताल्यो. सो आमकां सदांच पयलीं दिसतालें की बेगीन हांगा कितें जावचें पूण आमी हेतूंत हो प्रपोजल घाल्लो आनी प्रपोजल आज तो सगळो पास जावन टेंडरूय जाल्लो एका कामा खातीर उरलो. आतां तो रिटेंडर जातलो 2 म्हयन्या भितर ताची वर्क ऑर्डर इश्यू जातली. अरावंड 5 कोटीचो प्रोजेक्ट हो आसा आनी हातूंत भितर आमी तांकां सांगलां की हें देवूळ हांगा आसा आमचें विठ्ठल रखुमाईचें देवूळ आनी तें आनी हो गार्डन हे दोनूय सिंक्रोनायज करचें म्हणून एका बरोबर मिक्स जावचें जाणे करून हाजी पवित्रता आनी हें जातली. म्हणजे हांगा नाका आशिल्ल्यो गोश्टी लोक करपाकूय मागीर इल्लें धाडस करपाना तितलें. सो देवूळ आनी गार्डन हें करचें म्हणून आमी एक भुरग्यां खातीर एक बरी प्ले एरिया खंय दवरल्या हांगा सायडीक. सगळ्या गार्डनाच्या पूर्ण भोंवतणीक ताका वॉकिंग ट्रॅक येतलो आनी ताका सिंथेथीक वॉकिंग ट्रॅक येतलो. म्हणजे जो आमचो मार दिना तो सिंथेथीक ट्रॅक येतलो. जीम आसा एक हॉल आसा जी हांगा दुकानां आसा तांकां थंयच दुकानां बांदून दिली वतली आनी ताचे वयर एक व्हडलो हॉल आसा. सो एक बायणाच्या लोकांक सुद्दां फाल्यां खंय तरी बर्थडे करपाक जाय नाजाल्यार आपल्या खंय तरी एक साखरपुडो करपाक जाय जाल्यार ते इजिली आमी हांगा करूंक शकतले. आनी आमी वास्कोकारा खातीर एक नॉमिनल प्रायस दवरपाक आमी वास्कोकारा खातीर एक खंय तरी डिस्कावंटेड रेट कित्याक वास्को आनी आमचें तशें हॉल ना. सो हे हॉल आसा हांगा एक हॉल येतलो आनी थोड्या टायमान हांगा येतलो. सो दोनूय कडेन हॉल सपोज आसले बायणाकारा खातीर नाजाल्यार वास्कोकारा खातीर हो एक कितें आमी डिस्कावंटेड रेट आमी दिवपाक शकता. आमचो इतलोच हेतू आसा की ग्रीन एरियाज आतां सगळ्या कडेन वाडपाक जाय. सगळ्या कडेन बिल्डिंग्यो आयल्यो म्हणून सोल्युशन जायना आनी बरें दिसना. ग्रीन एरियाज आसप आमच्या खातीर आनी आमच्या फुडल्या भुरग्यां खातीर खूब इम्पॉर्टंट. तशेंच भुरग्यां खातीर प्ले एरियाज आसपूय खूब इम्पॉर्टंट. आज बायणां ह्या भागांतल्या भुरग्यांक आनी सासमळ्या धरा तुमी बुट्यापाट धरा खेळपा खातीर धाकट्या भुरग्यांक कांय हें ना. सो इवन धाकटी भुरगीं जी आसा ती खंय तरी घराच कडेन खेळटात नाजाल्यार खंय तरी आयची अशी परिस्थिती आसा की रस्त्यारूय खेळपाक मेळना. सो एक तर तांकां जॉगर्स पार्कान व्हरचें पडटा जें खूब पयस आसा आनी ताजे खातीर कोण वचना मागीर. सो त्या खातीर म्हाका हें दिसता म्हाका एक बरें जातलें आनी ह्या सगळ्या वाठारांतल्या लोकांक धाकट्या भुरग्यांक सांजचें येवन हांगा बरें बसून बरी आमी ग्रिनरी करतले. हांगा दोनूच झाडां दिसता आनी थोड्या दिसां म्हणटा मागीर तुका एक वेगळेच प्रकारचें एक लँडस्केपींग करून म्हणजे बायणाकारांक एक बरें साधन दिवपाचें. प्रायवेट कंपनी डेव्हलप करपाक दिल्ले ते कॉन्ट्रॅक्ट जावंक ना ताका लागून हे अशी जाली अवस्था. हे फावट जे तुमी डेव्हलप करता ओनरशीप विल बी विथ द म्युनिसिपॅलिटी. हय ओनरशीप विल बी विथ द म्युनिसिपॅलिटी म्हणून हांव जाल्यार प्रॅक्टिकली म्हणटा म्युनिसिपॅलिटीन ओनरशीप जरी आसली ताचें मेंटेनन्स कोणाक तरी दिवपाक जाय. कित्याक म्युनिसिपॅलिटी कॅनॉट मेंटेन. आमी हाजे पयलीं गार्डन्स पळयल्या म्युनिसिपॅलिटी कडेन मेंटेनन्स तांचे कडेन तशे लोक ना. सो ते मेंटेन जायना. सो ते कोणा कडेन CSR एक्टिविटी अंडर नाल्यार कोणाकूय आमी फाल्यां देवळाकूच रिक्वेस्ट करूंक शकता की तुमचो सपोज तुमकां सपोज दिसता की गार्डन बरें जावचें देवळाचो आवाज बरो पवित्र उरचो तुमीच मातशें मेंटेनन्स करा तुमीच गार्डन करा. थोडे बिल्डर्स हांगा आसा तांकां इनवॉल्व करपा जाता तांकां सांगपा जाता. आनी बायणां अशे खुबशे बिल्डरूय आसा जो एक बरें गोश्ट जाता जाल्यार ताका नाय म्हणचें ना. सो मेंटेनन्स कोणाक तरी दिवप हें खूब गरजेचें आसा. आमी तांकां सांगलां की कॉन्ट्रॅक्टानूच पयलीं 5 वर्सां मेंटेनन्स करपाक लँडस्केपींग कोणाकूय दी म्हणून. सो तेंय बी आमी कॉन्ट्रॅक्टानूच घालपाक पळयता जेणे करून 5 वर्सां तरी आमचे पयलीं मेंटेनन्स. एक जॉयंट इन्स्पेक्शन तुमचें जाल्लें आसा PDA GSIDC कितलो इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट आनी कितें प्लॅन आहा हेजेर. बरें लॉंग पेंडींग इश्यू हो आतां 30-40 वर्सां जालीं हें गार्डन आमी अशेंच पयलां पूण खंय तरी ताचो आयज तोडको जालो. आमदाराचें खरेंच देव बरें करूं म्हणटा हो आमचो ड्रीम प्रोडक्ट आसतलो आमदाराचो आसतलो आनी हांगाच्या लोकल कावन्सिलर दीपक नायकाचो आसतलो. तुमी पयलां आसलें कशें आसलेलें. इवन आमचे जे जयंत जाधव आमचे जे गणपती हांगा कला हें करता ते पुजता सार्वजनीक गणपती तांकांय खूब प्रॉब्लम जातालो. ती स्टेज आमी लास्ट टायम कट करून दिले तांकां त्रास जायपाक जायना म्हणून. कित्याक आतां माटो घालपाक लाखांनी पयशे पडटा म्हणून खंय खंय तांकांय बरें दिसतालें बाबा हे बेगीनचे बेगीन
गार्डन जावनी म्हणून ह्या लोकांनी खूप त्रास काडलेलो आणि खरी बरी गोष्ट देवाच्या कृपेन आमदाराक आणि एका आमच्या लोकल काउन्सिलराकूय हांव अभिनंदन करता आणि हो बेगीनचे बेगीन प्रोजेक्ट जावचो आणि लोकांक हांगा बरें येवन भोवंक मेळचें इतलेंच मागता. इलेक्शन आसा आनी कितें प्लॅन्स आसा ह्या गार्डना खातीर? ॲक्च्युली हांव चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या वास्कोच्या आमदाराचे आनी आमच्या चेअरपर्सनाचे जो आमी प्रोजेक्ट केल्लो तो तेणी फुडें हाडून आयज ह्या मेरेन पावलेलो आसा. आयज जो प्रोजेक्ट आमी गार्डनाचो केल्लो ब्युटिफाय करपाचो GSIDCसून आमी ऑलरेडी फायनलायज केल्लो आसा, ड्रॉइंग्स केलेली आसा. लास्ट मिटिंगेन आमच्या चेअरपर्सनान प्लेस करून तो आमी PDAक एप्रुवलाक धाडलो. PDA सुद्दां प्लान पास जावन तो आतां आमी तशें इन्स्पेक्शनाक येयलेले आसा. जॉयंट इन्स्पेक्शन विथ PDA म्युनिसिपालिटी आनी GSIDC आनी विथ आनी MLA हांगा येयल्लेले आसा. हो प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट फायनलायज जाल्लेलो आसा. आतां सगळे प्लान्स फायनल जाले, आतां फक्त ते टेंडरींग प्रोसिजर उरलेलो आसा. हो प्रोजेक्ट इतलो बरो आसतलो की जी फुडली जी फ्रंटेज जी आहा पळय, जे शॉपां आहा पळय तांकां फक्त शॉपां मेळटलीं. शॉपां बिसायड दॅट तेच्या फाटल्यान एक ओपन स्टेज टायप आसतली, ज्या जाग्याचेर हांगा तुमी पळयतले गार्डनान सार्वजनीक गणपती पुजता जेन्ना विनायक कलासान तांकां लागून एक गणपतीक लागून एक धाकटीशी स्टेज आसतली. तेच्या भायर हांगा ओपन जीम आसतलें. तेच्या पासून भायर हांगा गार्डनान फूल एक वॉकिंग ट्रॅक आसतलो. थंय थोडे भुरग्यांक प्लेईंग झुला बिला के टायप आसतले. तेच्या भायर एक फुटसाल म्हणून हांव एक मल्टीपर्पज स्मॉल ग्रावंड, ज्या ग्रावंडाचेर धाकटी भुरगीं आयदर स्पोर्ट्स कशी धाकटी भुरगीं क्रिकेट किंवा फुटबॉल खेळटा तसो आसतलो. तेच्या भायर हे जे देवूळ आनी आमचे दोनूय कंबायन करपाक लागून एक ह्या देवळाच्या परिसरांत सगळे बॅरिकेड्स आसतले आनी ह्या देवूळ मातशें ब्युटिफाय जातलें. ज्या कारणान म्हाका दिसता ह्या गार्डनाची शोभा आनी ह्या बायण्या वाठारांत सगळें एकदम उठून दिसतलें. हांव परत एकदां आमच्या आमदाराची देव बरें करूं म्हणटा तो प्रोजेक्ट लॉंग पेंडींग ह्या जाग्या मेरेन हाडला म्हणटा. तुजे खातीर कितलो इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट हो? तूं सांगलें न्हू, जेन्ना हांव एवरी टायम सांगता पळय तेन्ना हांव जाला हांगा हे फाटल्यान तुमकां दिसता ती ओल्ड बिल्डींग, ती बिल्डींगेन रावतालो आनी ह्या गार्डनान हांव खेळून व्हडलो जाल्लो आसा. कितलीं वर्सां पसून पळयता की गार्डन तशेंच आसा. हांव 3 फावट कावन्सिलर म्हणून इलेक्ट जालो. 3य फावट हांव एश्युरन्स दिता की हांव कितें तरी करतलो म्हणून, पूण तें कशेंच तरी जायना जालें. आयज खंयसर तरी एक आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान म्हाका GSIDCचो वायस चेअरमॅन केलो. त्या टायमाचेर हांवें तो प्रोजेक्ट घातलो आनी तो घातल्या उपरांत आमच्या आमदारान तो फुडें येयलो आनी खंय तरी फंड रेज करून तेणी तो इम्प्लिमेंट करपाचो मार्गाचेर हाडला. आतां ऑलमोस्ट फायनल स्टेजीचेर आसा. टेंडरींग प्रोसेस उरतलो. सो म्हाका दिसता म्हाजी एक ड्रीम, एक स्वप्न आहा पळय तें साकार जातलें.